जेरेमियास दुसरो आवेसो. जेरेमियासाचो पयलो उपदेश इस्रायलाचे अविश्वासीपण. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें पावलें, वच आनी जेरुसलेमाच्या कानार व्हडल्यान अशें सादय. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुज्या तोरण्यापणार तुवें दाखयल्ल्या तुज्या विस्वासी मोगाचो म्हाका उगडास येता. आमच्या लग्नाच्या पयल्या दिसांनी कितलो तुवें म्हजो मोग केलोय, हाचो म्हाका उगडास येता. वरोण्यांतल्यान पाड आसलेले जमनींतल्यान तूं म्हजे फाटल्यान येताली, हें म्हज्या मनांत येता. इस्रायल परजा सर्वेस्पराक संस्कारलेली आसली. ताच्या पिकाचें प्रथम फळ ती ताका गिरासतात तितली गुन्यांवकार जाली. ह्या फळाचें खावन दादोशी जाल्यांत तितल्यांकूय गुन्यांव आसा आनी त्या सगळ्यांचेर नोश्ट येतली, उलयता तो सर्वेस्पर. जाकोबाच्या घराण्या आनी इस्रायलाच्या घराण्याच्या सगळ्या कुळांनू सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हजे ठावन कडसरून वचूंक कसलो म्हूण गुन्यांव म्हजो तुमच्या पुर्वजांक मेळ्ळो तर. पोलकेपणा फाटल्यान ती जियेली आनी पोलकीच ती उरली. इजिप्तांतली आमकां भायर काडून हाडली. सर्वेस्पर खंय आसा आतां? ताणें आमकां ओरोण्यांतल्यान सुक्या आनी खोडपी गांवांतल्यान व्हेली. दुकोळ्याच्या आनी मोरनाच्या गांवांतल्यान कोणूच ये वचना आनी कोणूच रावना तसल्या गांवांतल्यान ताणें आमकां व्हेली, अशें तांणी म्हणूंक ना जायत. पिकाळ देसान ताची फळां खावंक आनी ताच्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू भोगूंक हांवें तुका हाडली. पूण थंय भितर सरना फुडें तुवें म्हजो देश बश्टायलो आनी म्हजें दायज एक कांटालो करून सोडलें. सर्वेस्पर खंय आसा अशें यादनिकांनी कधीच विचारूंक ना. सुमूर्तीच्या शास्त्र्यांनी म्हाका वळखूंक ना. गवळी म्हजेर कलपले, प्रवादी बाळाच्या नांवान संदेश दिवंक लागले आनी मोल नासलेल्या वस्तू फाटल्यान गेले. ह्या पासत हांव तुमचे कडेन नव्यान वाद करतलों, तुमच्या भुरग्यां कडेन वाद चलयतलों, उलयता तो सर्वेस्पर. किटी जुव्यांच्या किनाऱ्यांचेर वचून पळयात, केदाराक कोणाक तरी पाठयात आनी जतनायेन चवकशी करात. असलें कितें आदीं घडलां जायत? खंयच्या तरी राष्ट्रान आपल्या देवाक सोडून दुसऱ्या देवाक धरल्या जायत? खरें म्हळ्यार ते देवूच न्हय, पूण म्हजे पोरजेन आपल्या मोहिमेच्या देवाक सोडून मोल नासलेली वस वेचून काडल्या. हें पळयोवन तूं मळबा थोट्याकून अजाप जा, थरथरून कांप, आंकांतून जीव सोड, उलयता तो सर्वेस्पर. म्हजे पोरजेन 2 वायटां केलीं. हांव जिव्या उदकाची जोर जावनूय तांणी म्हाका सोडून दिलो. तांणी भुंयारां मारलीं, फुटकी आनी उदक धरूंक उपकारना तसलीं भुंयारां. कितें म्हणचें? इस्रायल गुलाम काय? वो गुलामपणांत तो जल्मला काय? तो शिकारेक कसो सांपडलो तर? शिवांनी ताचेर गरोज घाल्यात, व्हडल्यान गरोज घाल्यात. ताचो देश तांणी पाड घाला, ताच्या नगरांचें तांणी घट्टान केलां. थंय आतां कोण रावना. त्या भायर मेफीस आनी
तापानीस ह्या गांवांतल्या लोकांक तुमचे खोड्डे तासून उडयले. सर्वेस्परा तुज्या देवान तुका नीट वाटेन चलोवन हाडल्या आसता ताका सोडून हें सगळें नश्ट तुवें तुजेर हाडूंक नाय. आतां इजिप्ताक परतून वचून कसलो फायदो तुका? नील नदीचें उदक पिवूंक वो आशिरियेक वचून कसलो म्हूण तुका फायदो? युफ्रातीस नदीचें उदक पिवूंक तुजीच विकोटाय तुका शिक्षा दितली. तुजें अविस्वाशीपण तुका धमकी दितलें. आतां चिंतून पळय, सर्वेस्परा तुज्या देवाक सोडून दिवप आनी म्हजी भक्ती तुज्या काळजांतली भायर घालप म्हळ्यार केदें व्हडलें वायट आनी कितलें म्हूण कोडू उलयता तो सर्वेस्पर सर्वशक्तिमंत देव. माग आसून तुवें तुजें जूं मोडलें आनी तुजें बांदपास तोडलें आनी तुवें म्हळें हांव सेवा करचो ना. होय, खंयच्याय उंच दोंगरार आनी खंयच्या हिरव्या झाडा पोंदा एक वेस्वा जाल्ले परी तूं न्हिदलोय. हांवें तुका वेंचून काडलोली बरे जातीची तांबडी दाक वेल कशी रोयली. कशी म्हूण तूं बिगडलोली जातीची रानवड दाक वेल जावंक पावली. खार आनी जाय तो साबू लावूनय तूं नाशी जाल्यार तुज्या गुन्यांवाचें खोत म्हजे मुखार अजून आसतलें, उलयता तो सर्वेस्पर देव. हांव बसटोंक ना, बाळाम फाटल्यान धांवूंक ना. अशें म्हणूंक तुका काळीज कशें जायत? घोलांतले तुजे वागणुकेचेर नदर मार. तुवें कितें केलां तें जाणो जा. ओरोण्यांत घडलोलें कामनेन वारें हुंगपी रानवट गाडूं तें तावार येतोच कोण ताका दोमावून दवरीत? ताच्या त्या म्हयन्यांत ताका सोडचे त्रास नासतना दादल्या गाडवांक तें आयतें मेळटलें. पळय, तुज्यो वाणो बेश्ट्यो जोरोन जोरो नाका. तुजो ताळो तानेन सुको जावंक दिवं नाका. पूण तुवें म्हळें ना, तुजें आयकून फायदो ना. हांव पोरक्या देवाच्या मोगांत पडल्यां आनी तांच्या फाटल्यान हांव वेतोलीच. आपणाक धरल्या उपरांत चोराक लज दिसता, तशेंच इस्रायलाच्या घोराण्यांक लज दिसतली. तांकां सगळ्यांक, तांच्या राजांक आनी कुंवरांक, तांच्या यादनिकांक आनी प्रवाद्यांक. ही सगळीं एका लांकडाच्या कुडक्याक म्हणटात, तूं म्हजो बापूय आनी एका फातराक तुवें म्हाका जल्म दिलाय. ताणीन म्हाका पाट ओडल्या, आपलें तोंड म्हाका दाखोवंक ना. तरी संकश्टाच्या समयार ती म्हणटात, उठ, आमचें तारण कर. तुमकांच तुमी केल्ले ते देव खंय आसात आतां? तुमच्या संकश्टाच्या समयार ते देव उठूं आनी तुमकां पावूं. जुदा जितलीं तुका नगरां आसात तितले तुका देव. म्हजे कडेन कित्याक म्हूण वाद करतात तुमी? तुमी सगळीं म्हजेर कोलपोल्यांत, उलयता तो सर्वेस्पर. तुज्या भुरग्यांक हांवें खास्त लायली, ती फुकट गेली, कित्याक ती नीट मार्गान चल्लीं नात. गिरासूंक येतल्या शिवां भाशेन तुमच्याच तोरवारींनी तुमच्या प्रवाद्यांक गिरासली. आतांचे पिणकेच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. इस्रायलाक हांव एक ओरोणें जालां जायत, वो एक
काळोखाचो देश जाला काय? आमकां जाय तशें आमी भोंवताव, तुजेशी ह्या फुडें आनीक आमी येवची नाव, अशें म्हजी पोरजा कित्याक म्हणटा जायत? एक आंकवार चेडूं आपलें भांगार आनी शिंगार विसरत, एक व्हंकल आपली न्हेसोण विसरत, तरी हिशोब करूंक जायना तितले दीस म्हजी पोरजा म्हाका विसरली. तुज्या मोगयांक सोदूंक वचूंक कितली म्हूण तूं हुशार. इतलेंच न्हय, वायट स्वभावाच्या बायलांक पुर्यान तुज्यो नश्ट्यो वाटो तुवें शिकयल्याय. निरअपराधी गरिबांच्या रोगतान तुजीं वस्त्रां कशीं खतवल्यांत पळय. तुजें घर फोडून भितर सरतना तुवें कांय तांकां धरलें नाय, तरी इतलें केल्लें आसता तूं म्हणटाय हांव निरअपराधी, ताचो राग म्हजे थावन पयस वचूं पळय. पळय हांवें पाप करूंकूच ना अशें म्हणटाय देखून हांव तुजेर खास्तीचें फर्मोण मारतलों. तुजी वाट कितले सोंपेपणी तूं बदलताय. जशें आसिरियेन तुका लोजेक घाली, तशें इजिप्तूय तुका लोजेक घालतलो. तुज्याच माथ्यार हात दवरून तोय गांव तुवें सोडचो पडटलो, कित्याक तूं पात येताय तांकां सर्वेस्परान नाकारल्यांत आनी तांच्या आदारान तुका कांय बरें जावंक पावचें ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी